तुझेशी बापा मोजा काळी जुगडा पोंग तुका बरवो सुन तुझेशी आयला बापा आशीर्वादी माका बापाय सारख्या मोगान तुझ्या ल्हानपणी हांव वाडतलो संसारी आशा कुशांक सांपडून हांव मोग तुजो विसरून गेलो हांव आयला तुझेशी बापा मोजा काळी जुगडा पोंग तुका बरवो सुन तुझेशी आयला बापा आशीर्वादी माका बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सौवे आसो तुमचे सोवे आसो प्राचीन काळाच्या चौथ्या आयताराची देवस्तुती संभ्रमूंक एककुटाम जावन आमी सांगाता जमल्या आयची देवस्तुती सोम्याच्या उजवाडान जियोंक आमकां आपयता पातकी जिणी वळखुची म्हणल्यार देव आमचो मोगाळ बाप म्हूण समजूंचे मात्र न्हय बगार ताचो वैयक्तीक अनुभव क्रिस्ताद्वारे जोडून घेवचो सोम्याचो उजवाड आमचो करून घेवच्याक जाय आसची मजत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागया मोगाळ भवा भयणीनो जेजू म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड आनी आमकांय तोच उजवाड खेरांक दिवंक पावणे आसा जेजून ताचो उजवाड कुर्साच्या मरणा मुखांतर सगळ्या संवसाराक फांकयलो आनी आमकांय ह्या कुर्साचो पाटलाव करून कुर्साची जिणी आमची करून ह्या मुखांतर सगळ्या संवसाराक उजवाडाचे हातेर सावंक जेजू आपोवणें दिता देखून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमची जिणी म्हणलो एक खुरीस ह्या कुर्सा मुखांतर उजवाड फांकूंक आनी जेजूक साक्ष दिवंक देव आमकां फावो करूं दी म्हणून प्रत्येक रितीन आमी मागया एकडी बोर मावून बरें आमच्या पातकांचो उगडास काडून मिसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया सांगात आमी मागया हांव पातकी स पदवेदारा देवाक आनी तुमकां भवा भयणीनो सगुनी अवसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान मुसरून वायट आदारून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो गवड अपराध ह्या पसत भगवन सदांचो अवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वर देवा लागीं वेनाधिकारांत म्हणून प्रार्थना मागता सपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक आमेन सोमिया काकलूत कर सोमिया काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर सोमिया काकलूत कर सोमिया काकलूत कर प्रार्थुया देवा आमच्या कणवळ्या बापा आमा पातक्यांक बक्षाणें दिवन परतून तुजे वेंगेन घेवच्याक अपरिमीत मोगान तुमी एक जापांचो उपाव येवजिलोय तुज्या पुता जेजूचे कस्त मरण आनी पुनर्जीवन पावन होच अप्रमीत मोगाचो घोट येवचे आसा ते दाबाजीक पास्क परबेंत आमी संभ्रमताव तर ही परब
भावार्थान आनी भक्तीन पाळूंक उर्बेबंद काळजाचे आतुरायेन आनी तुरतुरीत पावलांनी आमी फुडें वशासें कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनाक. आमेन. इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी जुदे फुडारी येजाक आनी लोक विश्वासी रावले नात. तांणी राष्ट्रांच्या कंटाळेचार करण्याची देख घेतली आनी सर्वेस्परान जेरुसलेमान पवित्र केल्लें ताचें मंदीर बस्ट केलें. सर्वेस्परान तांच्या पुर्वजांच्या देवान आपल्या दुतां उदेशी तांकां परत परत सत्राय दिली. कित्याक ताका आपल्या लोकांचे आनी आपल्या निवासाचे सुरसुरे भोगले. पूण तांणी देवाच्या दुतांच्यो खेपदेवो केल्यो, ताजे सत्रायेचो तिरस्कार केलो आनी ताच्या प्रावधानांची निंदा केली. अशें सर्वेस्पराचो क्रोध तांचे विरोध इतलो पेटलो की बाचेवेची वाट कसलीच नातली. ताणें देवाच्या मंदिराचें भस्म केलें, जेरुसलेमाचें पागर कोसलावन घालें, ताज्या सर रावळेरांक उजो लायलो आनी तांतल्या सगळ्या मोलादीक वस्तूंचो नाश केलो. तलवारीक सांबडून मरणांतलेल्यांक ताणें बाबिलोनाक व्हेली आनी थंय ती पर्सियेच्या रायाची राजवटकी स्थापीत जायसर नेबुकादनेझराची आनी ताज्या पुतांची गुलामां जालीं. सर्वेस्परान जेरेमिया उदेशी सांगली उतरां खरी जावच्याक हें सगळें घडलें. ताणें म्हणलें, पाळूंक नातलेल्या सब्बातांचो विशव भुंयक मेळसर ती 70 वर्सां पाड पडटलीं. पर्सियेच्या राया सिरुसाच्या पयल्या वर्सा सर्वेस्परान जेरेमिया उदेशी उलयलीं उतर खरें जावच्याक सर्वेस्परान पर्सियेच्या रायाक ताणें आपल्या सगळ्या राजांत तोंडी आनी बरपी ही आज्ञा परगट करूंक प्रेरीत केलो. पर्सियेचो राय सिरूस अशें सांगता, सर्वेस्परान सर्गाच्या देवान संवसाराची 6 राज्यां म्हजे अधीन दिल्यान आनी हांवें जुदांत आसा त्या जेरुसलेमान ताच्या मनाक एक मंदीर बांदूंक जाय म्हूण ताणें म्हाका आदेश दिला. देखून तुमचे मदें ताच्या लोकां मदलो कोणीय आसा जाल्यार तो जेरुसलेमा फाटीं वचूं आनी ताजो देव ताजे सोवें आसूं. देवाचें उतार हें. देवाचे ओडोपकार. तुका जर हांव विसरन तर म्हजी जीब कडसां. तुका जर हांव विसरन तर म्हजी जीब गडजा. बाबिलोनाचे नैतरेर बसून सियोनाच्या उमाळ्यांनी आमी रडतल्या. तडीच्या लांब दिगरुखांचेर आमची विणी उमकाळावन आमी बसतल्या. तुका जर हांव विसरन तर म्हजी जीब गडजा. तेन्ना आमकां गुलाम करून वेल्ले ते आमचे लागीं गायना विसारतले. वय आमकां धमकितलेस आपणाक खुशाल करूंक.
सियोनाचे एक गीत गाया म्हणून मागतले. तुका जर हांव विसरत तर म्हजी जीब गरजा. सर्वेस्पराची गितां परकी गांवांत आमी कशी गावची. तुका जर हांव विसरन ये जेरुसालेमा, म्हजो उजवो हात रूख जावं. तुका जर हांव विसरत तर म्हजी जीब गरजा. तुका जर हांव विसरत तर म्हजी जीब गरजा. साप पावलून एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, पूण अपार काकुळतीन भरलेल्या देवान आमचो ताणें केल्ल्या अदीक मोगा पासत पातका वरवीं मेल्ल्या आमच्या क्रिस्त सवें पुनर्जिवंत केली. देवाच्या दयेन तुमकां सोडवण मेळ्ळी. क्रिस्त जेजूतें एकवटान जियेतल्यांक आमकां ताणें जिवंत उठयली आनी ताचे सवें सिंहासनार बसचो अवकाश करून दिलो. क्रिस्त जेजू मरिफात आमकां दाखयल्ल्या काकुळती वरवीं आपले कृपेचें दायज केदें व्हरतें म्हूण फुडल्या सर युगांनी कळीत करचो ताणें केल्ल्या ह्या योजनेचो शेवट. ताचेर विश्वास दवरले वरवीं तुमकां सोडवण लाभल्या जाल्यार ताचे दयेन जाल्लें काम तें देवान तुमकां दिल्लें फुकटचें देणें जाल्ल्यान तुमच्या वावटीचो फळ म्हूण तुमी कोणेय बाडाय उलोवंक नजो. वय आमी देवाच्या हाताचें काम. क्रिस्त जेजूतें आमी बरें आदन जिये जाय म्हूण सुरवेर तावन येवजिल्ल्या प्रमाणे ताणें आमकां रचल्यांत. देवाचें उतार हें. देवाचे ओडोदकार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. देवान संवसाराचो सोय मोग केलोय की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो. ताका सत्मेनलेल्या सासनाचें जिवीत मेळच्या. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सौम्य आसो. तुमचे सवे आसो. जुवांव प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेसू निकोदेमाक सांगा लागलो, जशें मोइजेन अरण्यांत सर्पाक उबारलो तशें मनशा पोताक उंच उबारूंक जाय. तवळ ताका सत्मानतेल्या हरी एकल्याक सासणीक जिवीत लाभतलें. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपोवन दिलो. ताका सत्मानतेल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसारांक धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगार ताचे मरिफात संवसाराची सडवण जावच्याक. पुताक सत्मानतेल्याची नीत जायना, पण जो कोण ताका सत्मानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत्मानिना. आनी ह्या कारणा पासून
ताची नीत जावन गेल्या. ती नीत अशी जातली, उजवाड संवसारी आयलो खरें, पूण आपली कर्तुवां खोटी जाल्ल्यान मनशांनी उजवाडा प्रास काळो कसो चड मोग केलो. खोटेपणा धरतल्या मनशाक उजवाड म्हळ्यार जायना, आनी आपल्यो खोट्यो करण्यो दिश्टीक पडनाये म्हणून तो उजवाडा सरशी येना. पण स्वताचे वाटेन चलता तो मनीस देवाक मानता, तेंच आपलें केलां म्हण परगट जावचे खातीर उजवाडा सरशी तो येता. देवाचें उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ भावां भयणीनो, आयच्या वांजेलांत जेजूच्या कुर्सा विशयंत वापरबायेचो एक नियाळ आसा. येदोळूच आमी कुर्सा विशयंत जायते संगती समजून घेतल्या, पण परत आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत जेजूच्या कुर्सा विशयंत आनिकी थोड्यो संगती गूण रितीच्यो संगती नियाळ करूंक आमकां पावणें आसा. हाज्या वांजेलांत सांगलेलें बरी, जशें मोइजेन अरण्यांत सर्पाक उबारलो तशें मनशा पुताक वयर उबारूं जाय. तशें म्हळ्यार सर्पाक अरण्यांत मोइजेन उबारलेल्या सर्पाक आनी जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साक एक गांच आसा. एकामेकाक ती थाळ पडटात आनी ते आमी कशें समजून घेवचें. सडावळ जावन सोरोप म्हणटा आसतना आमकां कळीत आसा तो एक संकेत देसवाडाचो, भिरांतीचो, पातकाक कारण जावन तो आसलो. एका रितीचे तात्सार मनोभाव सर्पांतय आमकां आसा. खावजेनी अपाय आनीक कोणी सर्पाचें हीस जावंक प्रयत्न करिनात. आनी हेंच आमी बायबलाच्या पयल्या बुकांत आदाम आनी येवेक ताळणी हाडून आयल्या वेळार सैतानाक सर्पाचें रूप दिलां आनी सोरोप पातकाचें आनी एक रूप म्हणलें थंयसर भितर आयलां आनी तें आमकां सगळ्यांक कळीत आसा. पूण हें रूप जेजूच्या कुर्साक कशें ताळ पडटा हें समजून घेवचें इल्लें भोव गरजेचें. गणन पुस्तक अध्याय 20 वळ 6 मुखारसून आमी वाचलें जाल्यार थंयसर एक घडीत घडटा. फरेवाच्या गुलामपणांतले इस्रायल परजा मोइजेच्या आनी आरोनाच्या मुखेलपणार अरण्यांत समकत आसतना जायते खस्त तांकां येतात. इस्रायल परजेक थोडे फावटी जेवंक काण मेळना, पियोंक उदक मेळना, रावंक सारकें घर ना आनी विविध रितीचे कश्ट तांकां येतात. आनी ह्या संदर्भार तो लोक मोइजे विरोध, आरोना विरोध आनीक देवा विरोध उपराडटा आनी आपणाचे शीण उसारता. आनी ह्या संदर्भार देव तांकां एका रितीचे कश्ट दिता. देवान दिल्ली शिक्षा इतलीच देवा विरोध उपराटलेल्या खातीर विकाळ सोरोप तांचे मदें धाडले. आनी जो कोण देवा विरोध उपराटला, देवा विरोध उलयला, ते विकाळ सोरोप गेले आनी सकडांक साबोंक लागले. आनी कोणाक पुराय हे विकाळ सोरोप साबले ते सकड मरण पावले. आनी असले एक कस तांच्या मदें येता आसतना लोकान देवाक बोब मारली. मोइजे लागीं फाटीं धांवून आयले, मोइजे आमचे लागीं देवा लागीं विनंती कर आमचे बसत, हे सोरोप आमकां सापतात आनी आमी मरण पावता. आनी ह्या संदर्भार लोकांची बिरमो दिसल्या मोइजेन देवा लागीं मागणें केलें आनी देवान मागणें आयकलें. आनी ह्या संदर्भार मोइजेक देवान सांगलेलीं उतरां अशीं आसात. एका पितूळच्या सर्पाचें रूप खांब्यार उबार वयर घाल आनी जो मनीस त्या पितूळच्या सर्पाक पळयता तो बचाव जातलो. आनी मोइजेन एक पितूळचो सोरोप करून थंय वयर खांब्यार उबारलो आनी जो मनीस कोणें सोरोप कोणाक साबला त्या मनशान केदळा त्या पितूळच्या सर्पाक पळयलें की तो मनीस बचाव जालो, मरण पावोंक ना. हांगासर एक सत आमी जाणा जावचें मोगाळ भाव भयणीनो, सोरोप साबोवन मरण पावोंक लागीं जाल्ले मनीस त्याच सर्पाच्या रुपण्याक वयर पळयत आसतना
तसो स्वरूप बाचावेचो संकेत जावन बदलालो. एका काळार स्वरूप साबोंक आयिल्ले आनी मनशाच्या जिणयेंत देसवाट वा मरण हाडून येता आसतना तसो स्वरूप बाचावेचो संकेत जालो. केदाळा मोइजेन उबारलेल्या त्या पितूळच्या सर्पाक मनशान पळयले, त्या दाळा मनीस बचाव जालो. अन्याय असो वा देसवाड करतलो मरण दिवचो संकेत हांगासर बाचावेचो संकेत जावन बदलता आनी हे आमी समजून घेवचें. नवे सल्ल्यांत हेंच चिंतप आनी हेंच राजाव जेजूच्या कुर्साक आमी लागू करयेत. जेजू येवच्या पयलें वा जेजू कुर्सार मरण पावच्या पयलें खुरीस सादारण एक देसवाटाचो संकेत, एक मरणाचो संकेत, अपराध्यांक शिक्षा दिवचो संकेत, कठीण वळवळ्यांचे मरण पावतलो एक संकेत, शिराप वळवळे कोणायकी नाका जाल्लो एक संकेत. खंयचोय अपराधी खंयच्याय रितीन मरोंक तयार आसा पूण कुर्साचें मरण न्हय. हर एक अपराध्यान इतलेंच मागचें आसलें खंय खंयचीय शिक्षा जाल्यार देवा तूं म्हाका दी पूण कुर्साचें मरण एक न्हय. कित्याक म्हण सांगल्यार कुर्साचें मरण दिवचें एक अपराध्यांक आनीक जायते अपराध केल्ल्या मनशांक आनी व्हडल्या व्हडल्या खुणीकारांक, आनी तो अपराध म्हूण सांगल्यार ती शिक्षा म्हळ्यार तात्याक वचली शिक्षा खंयचीय ना. ते देखून अपराध्यांचे एक मागणें आसले खंयची शिक्षा जाल्यार जायत पूण कुर्साचें मरण एक न्हय. हें कुर्साचें मरण एक नलिसायेची संगत, दुसरें जावन कठीण वळवळ्यांचें मरण. ते देखून ह्या दोन संगतीक लागून खंयचोय अपराधी कुर्साचें मरण मरोंक तयार नासलो. देखून म्हाका भाव भयणीनो, जेजूच्या काळार कुर्साचें मरण म्हळ्यार एक भिरांकूळ संगत, कोणायकी नाका, स्वप्नांत चिंतूंक सयत नाका असलें मरण. आनी ह्याच कुर्साच्या भिरांकूळ नलिसायेक कठीण अपराध केल्ल्या मनशाक बली दिवच्या कुर्साक जेजूकय बली केलो. जेजू एक नितीवंत मनीस, ताणें कांय वायट केल्लें ना, पूण असल्या कुर्साक जेजूक बली केलो. निमाणें आमकां कळीत आसा कुरीस व्होंवन गेल्लो जेजू त्या कुर्साचेर मरण पावता. पूण एक वजा हांगासर जाता, जेजू कुर्साचेर मरण पावल्या उपरांत त्या कुर्साची चरित्र बदलता. केदाळा जेजू कुर्साचेर मरण पावलो की त्या दाळा तावन तो कुरीस नासाचो संकेत जावन उरोंक ना, अन्यायाचो संकेत जावन उरोंक ना, गाळी शिरापाचो संकेत जावन उरोंक ना, भिरांतेचो मरणाचो शिक्षा दिवचो संकेत जावन खंडीत उरोंक ना. त्या दिसतावन आज म्हणसर तो कुरीस एक बाचावेचो, तो कुरीस एक भरवशाचो, तो कुरीस एक मोगाचो, त्यागाचो, सॅक्रिफिसाचो, बेसांवाचो, बक्षाण्याचो, सलवासावाचो, संतोशाचो, आदार दिवचो, बुजावन दिवचो संकेत जावन बदलला. कशें गणन पुस्तकांत सापचो स्वरूप बाचावेचो संकेत जावन बदलालो गी, तशेंच नास करचो, देसवाड करचो कुरीस जेजूच्या मरणा मुखांतर तो बाचावेचो संकेत जालो. हें जावन आसा परिवर्तन, ही जावन आसा बदलावन. त्या देखून जेजू म्हणटा, कशें मोइजेन अरण्यांत सर्पाक उबारलो तशेंच मनशाक कुर्सार वयर उबारलेल्या वेदाळा सक्कड लोकांक म्हजे थंय हांव व्हरतलो. आनी आमकां कळीत आसा मोगाळ भाव भयणीनो, फाटल्या 2000 वर्सां जावन आज म्हणसर खुरीस खंयच्या रितीन आमकां बुजावन दिता, खंयच्या रितीन आमकां सकत दिता, खंयच्या रितीन खुरीस आमकां एक आदार दिवचें एक संकेत जाला. देखून आयच्या दिसा देवाक आमी अर्घां दिवंक जाय. हे दोन रितीचे कुरीस नियाळ करता आसतना मोइजेन उबारलेलो पितूळचो स्वरूप आनी कालवार दोंगरार आसलेलो जेजूचो कुरीस, आमचें जिवीतय एक कुरीस. आमचें जिवीत हेंच राजाव आमच्या जिविताक आमी लागू करी जाय. मनशाचें जिवीत हे कुरीस, ते सक्कडांनी आमी वळखून घेजय. कोणेय म्हणूंक जायना आमच्या जिणयेंत कस नात, आमच्या जिणयेंत तेंते सवनात, आमच्या जिणयेंत सक्कड सारकें आसा, आमच्या जिणयेंत पंतावनां नात, आमच्या जिणयेंत देदेस्पर जावचे संगती नात, हें सांगूंक जायना. खंयचे पुरा संगती कुर्साच्या जिणयेक लागू करता आमी, थोडे पटी भिरांत,
थोडे पोटी नास, थोडे पोटी गाळी शिराप, थोडे पोटी अन्याय, थोडे पोटी देसवाट, मरण, शिक्षा, हे सगळे जिवितांत आसा. जिवीत म्हणल्यार कुर्सांत हे सगळे आमकां पळोवंक मेळटा. पूण जेजू आज आमकां आपोवणें दिता. असलो कुरीस जेजूच्या मुखार दवरता आसतना जेजून तिरस्कार करूंक ना. त्यो कुरीस जेजून कान गेलो, वेंगून दवरलो, त्या कुर्साचेर जीव दिलो, त्या कुर्साचें चिंतप आनी कुर्साचो अर्थ जेजून परिवर्तन केलो. देखून मुखार भाव भयणीनो, आज आमकां जिवीत म्हणलो कुरीस एक दिला. ह्या कुर्साचेर जायतीं वर्सां आमी जियेल्या, पूण आज एक घडी आमी चिंतूंक जाय खंयच्या रितीन आमी जियेल्या. तो कुरीस जेजून पटलून धरलेले बरी, पटलून धरून आमी जियेल्या गी. वो हर एक संदर्भार कुशीक लोटून, तातूंत आसले कस कुशीक लोटूंक, तेंते सवा वा पंतावना कुशीक लोटून, वा त्या कुर्साक स्विकार करिनासतना आमी जियेल्या. तर आमचे चिंतप आनी आमचो स्वभाव त्या जिवीत म्हणल्यार कुर्साचेर कसो आसा तशें आमचें जिवीत जातलें. जर तर जेजू बरी ती 55 धैर्यान आमी स्विकार करता, त्या कुर्साचेर दीव दिवंक आमी तयार आसाव, त्याग करूंक तयार आसाव, मोग करूंक तयार आसाव, तर जिवीत म्हणल्यार कुर्साचो अर्थ बदलतलो. जिवीत म्हणल्यार कुर्साचेर आमी मोग करतल्या, त्याग करतल्या, सॅक्रिफायस करतल्या. त्या जिवीत म्हणल्यार कुर्सा मुखांतर हेरांक आमी व्हरती एक साक्ष जावंक पावतल्या. देखून जेजूचो कुरीस 3 रितींनी वा आमच्या जिणे मुखांतर व्हरतो एक संदेश दिता म्हणलें आमी समजून घेवया. मोगाळ भाव भयणीनो, आनी एक कुर्सा विशयी चिंतप अशें आसा. जेजूच्या कुर्साक हँडल नातले. तुमी खंयचीय वस्तू तुमी पळया आंगडी वेता आसतना त्या वस्तूक हँडल आसा. जावंक पुरो तुमचे लागीं पोतें आसा, जावंक पुरो प्लास्टिकाचे बॅग आसा, जावंक पुरो खंयचीय सुटकेस आसा, खंयचेय संगत आसा, त्या एका संगतीक हँडल आसा. आनी खंयची संगतीक हँडल आसा गी ती संगत आमकां उमकाळून व्हरयेत. प्लास्टीक आमी उमकाळून व्हरता, सुटकेस हातांत आमी उमकाळून व्हरता, पोतें आमच्या हातांत उमकाळून व्हरता. पूण जेजूच्या कुर्साक हँडल ना. तो कुरीस आमकां उमकाळून व्हरूंक जायना. त्या कुर्साक फावो तसलो जागो म्हळ्यार मनशाचो खांद. जेजून कुरीस हातांत उमकाळून व्हरूं ना, प्लास्टीक ववयलेले बरी. जेजून कुरीस आपणाच्या खांदांत धरून ववयलो. कुर्साचे रूपूच आसा आनी त्या कुर्साचे शेप आनी आकार मनशाच्या खांदाक मात्र तो सारको जाता. खांदार दवरल्यार मात्र मनशाच्या वा कुर्साक एक सोबाय. जेजू कालवार पर्वतार वा जेजू हर एका संदर्भार कुरीस ववयता आसतना हर एक संदर्भार आमी पळयता कुरीस जेजूच्या खांदार मात्र आसा. देखून म्हाका भाव भयणीनो, कुरीस आमी खांदार ववयचय, न्हय आमच्या वणटीचेर उमकाळोवचो. कुरीस उमकाळोवची वस्तू न्हय, कुरीस वावोवची वस्त. कुरीस आमी पटलून धरची वस्त. देखून जेजून कशें कुरीस आपणाच्या खांदार ववयलो आनी निमाणे त्या कुर्सान जेजूक ववयलो. पयले जेजून कुरीस ववयलो आनी निमाणे त्या कुर्सान जेजूक ववयलो. आमची जिणी इतलीच मोगाळ भाव भयणीनो, जिणे पर्यंत हो कुरीस आमच्या खांदार आमी वोवंक आसा आनी थोडे फावटी कालवार दोंगरार चडोवंक आसा, थोडे फावटी त्या कुर्सा पंत आमी पडटा, थोडे फावटी आमी निराश जाता, थोडे फावटी आमकां त्या कुर्सा वरवीं जायते भोगूंक मेळटा आनी निमाणे त्याच कुर्सार आमकां खेळावंक आसा. देखून आमी ववयलेलो कुरीस निमाणे तसो कुरीस आमकां ववयता. आनी हे मनशाच्या जिणयेचे एक कोडू सत म्हणलें आमी समजून घेवचें. देखून हर एका संदर्भार जेजूच्या कुर्साक आमी पळयतना समजून घेवंक जाय. पयले जेजून कुरीस ववयलो, निमाणे त्या कुर्सान जेजूक ववयलो. आनी हें मनशाच्या जिणयेचें चित्रण म्हणलें आमी समजून घेवचें. आनी एक विशय आयच्या वांजेलांत सांगलेलो मोगाळ भाव भयणीनो, वांजेलाचे निमाणे जेजू कुर्सा विशयंत उलोवन जाल्ल्या उपरांत जेजू उसवाडा विशयंत उलयता. हांव आयला उसवाड दिवचे पासून. जेजू संवसारी उसवाड जावन आयलो आनी हांवें सांगलेलें आसा मिसाच्या सुरवेर, ह्या कुर्सा मुखांतर जेजून उसवाड हेरांक प्रसार केलो. असं खंयच्याय कोणशांनी तुमी वसा मोगाळ भाव भयणीनो, रातच्या वेळार पयले आमकां दिसचो
क्रिस्तांव पण कैसर या सागी म्हण आमकां पळोवंक आमी सोदचो कुरीस खंयच्या जाग्यार कुरीस जळकाता जावंक पुरो आमच्या सुवाठारांत जावंक पुरो भायल्या गांवांत आमी गेल्ल्या दळा पयले रातच्या वेळार आमी पळोवचो कुरीस खंय दिसता गी म्हणून आनी खंयच्याय कोनशान कुरीस आसूं दी त्या कुर्साचेर उजवाड घाल्ले तक्षण खंयच्याय मुल्याक आसल्यार तो कुरीस परजळता आनी म्हणटा हांव हांगा आसा आनी मनीस खंयच्याय कोनशा तावन कुरीस पळोवंक सकता आनी कुरीस आसलेले कडेन क्रिस्तांव आसा क्रिस्त आसा म्हणलें समजता देखून म्हाका भाव भयणीनो रातच्या वेळार इगर्जेच्या गांठीच्या तोरीचेर आसूं दी आमच्या घराचेर आसूं दी वा खंयसरी आसूं दी राती उजवाडालो कुरीस खंडी जावन परजळता आनी तो कुरीस खंयच्याय कोनशांत आसल्यार पळोवंक आमकां साध्य आसा देखून उजवाडा मुखांतर कुरीस परजळता उजवाडा मुखांतर आमची कुरीस म्हणली जिणी परजळोवंक जेजू आज आमकां आपोवणें दिता देखून म्हाका भाव भयणीनो पवित्र पुस्तकांत दोन दाखले आसात ह्या कुर्साचो पाटलाव करून उजवाड जाल्ले व्यक्ती पयले आमी पळोवचें जाल्यार जुदास खंडी जावन उजवाडा सांगाताक जाल्लो निमाणें जेवण जाता आसतना जेजूच्या सांगाता जुदास आसलो आनी उजवाड थंय परजळतालो जेजू ताच्या सांगाता आसलो ह्या उजवाडान तो आसलो पूण ताणें पयलेंच जेजूक विक्रीत करूंक चिंतप घाल्लें आनी ह्या योजनाक जायते तयाराय ताणें केली पास्काचें जेवण ताका जेवंक साध्य जावंक ना कित्याक काळोख तो आशिल्लो देखून जेजून ताका उंट्याचो कुडको बुडोवन दिले तक्षण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता सैतान ताचे भितर रिगलो आनी तो ह्या घडयेतावन उजवाड सोडून काळोखांत नपयस जालो आनी थंयसर आमकां सांगला जुदास ते उजवाडाचे कूड सोडून भायर वेता आसतना काळोख जाल्लो पवित्र पुस्तकाचें निमाणें वाक्य जुदासा विशयी अशें आसा तवळ रात जाल्ली जुदास तें कूड सोडून तुर्तान भायर सरून गेलो तवळ रात जाली हांगासर एक पळयता म्हाका भाव भयणीनो उजवाड म्हणल्यार जेजूक सोडून काळोखांत नपयस जाल्लो जुदास काळोखाक वेंगता आनी काळोखाच्या व्यक्तीक तो भेटता आनी निमाणें त्या काळोखांत संपडाल्लो जुदास जेजूच्या जिणयेकी तो संचिकार हाडटा मात्र न्हय ताचें जिवीत संपूर्ण काळोखांत नासावन येता निमाणें गळपासकान घेवन तो मरण पावता पूण आनी एक व्यक्ती हांवें सांगलेलो म्हाका भाव भयणीनो काळोखांत उजवाडकान घेवन उजवाडा सरशी मेळोवंक येता उजवाडाक मेळोवंक येता तो जावन आसा निकोदेम ताचे विशयांत आमी नियाळ केला पूण उल्लेख करचो मात्र हो मनीस काळोखांत आसलो ताच्या मतींत एका रितीचो काळोख आसलो एक बायलो उजवाडकान घेवन जेजू म्हणल्यार उजवाडाक मेळोवंक तो रातच्या वेळार आयलो आनी जेजूक तो भेटता ताच्या मतीक उजवाड मेळटा आनी निकोदेमाच्या मतीक उजवाड मेळिल्ल्या उपरांत कसली बदलावन ताच्या जिणयेंत जाता म्हणल्यार आमी पळयलें अध्याय 3 अध्याय 7 आनी जेजू मरण पावता आसतना ताच्या मतींत उजवाड तो फांगतालो आनी तो उजवाड ताका धैर्य दितालो आनी त्या कुर्सायलेल्या जेजूक धैर्यान परगड करचें तसलें सखत बोळ निकोदेमाक आसली देखून म्हाका भाव भयणीनो हो निकोदेमू कुर्साचो उजवाड घेतलेलो जेजूचो उजवाड घेतलेलो सगळ्या लोकांक उजवाड जावन परजळ फांकोवंक लागलो आजून निकोदेम आमकां एक आदर्श आनी उजवाड जावन तो परजळता देखून म्हाका भाव भयणीनो आमकांय आज निकोदेमा बरी कुर्साच्या उजवाडा बरी आमचें जिवीत उजवाडावंक येवंक अवकाश आसा आनीक उलो आसा देखून आयच्या ह्या नियाळांत आमी भाग्येत आसतना कुरीस परत आमी पळयवया त्या कुर्साचेर परजळ आसा उजवाड आसा आनी तो परजळ आमचो जावंक जाय आनी कुर्साच्या बगलेक मात्र न्हय आमी खंयसर येता आमचें जिवीतच एक कुरीस म्हणलें समजून त्या मोगाचो त्यागाचो सॅक्रिफिसाचो उजवाड आमी कोंचोवंक जाय कुर्सार जेजून उजवाड फांकयलो आमी आमच्या जिणयेंत उजवाड फांकोवयेत उजवाडाची विविध रुपां जेजू तावन आयिल्लीं आसात त्या कुर्साचेर जेजून बोगसाणें दिलें बोवा पुरबायेचें उजवाडाचें एक रूप केदळ आमच्या जिणयेंत आमी बोगसाणें दिवंक फुडें सरता तेदळ खंडीत जावन आमी बोगसाण्याचो कुरीस जावन आमी जिणयेंत परजळता हें जेजूच्या कुर्सातावन आमी शिकया जेजून हेरांक धैर्य दिलें देवाचें उतर आमी नियाळ करता आसतना खंडीत जावन
आणि एका रितीनं आम्ही उसवाड जाऊंक प्रयत्न करताव. कुमसार आम्ही जाताव उजवाडाचे आणि एक रूप. दिसपडते मागणे आम्ही करताव उजवाडाचे आणि एक रूप. सेवा करूंक आमकां उलो आसा उजवाडाचे आणि एक रूप. आणि आम्ही संभ्रमसो येवकरीस ते आणि एक उजवाडाचे श्रेष्ठ रूप. देखून म्हाका भाव भयणीनो, आयच्या दिसा ह्या मिसात आमी भागीदार जाता आसतना आनी प्रत्येक रितीन जेजूच्या कुर्सा विशयेंत आमी नियाळ करता आसतना तो कालवारीचो कुरीस आमकां सगळ्यांक एक आदर्श. त्या कालवारीच्या कुर्साक पळोवन आमकां एका रितीचे समाधान मेळटा आसतना जेजू लागीं आमी इतलेंच मागया, कालवारीच्या कुर्सा बरी आमची जिणी जावं दी. आमी आमची जिणी एक कुरीस जावन परिवर्तन करची सगत आमकां दिवं दी. तो कुरीस वावोवन त्या कुर्साचेर त्याग सॅक्रिफीस करून आमी खंयसर आसाव थंयसर तो कुरीस परजळाव आनी आमकां अंतर जेजूच्या सर्गींच्या रासाचो उजवाड पयलें जावन आमच्या जिणयेक आनी भवान्याच्या सुमेस्तांक दिवंक तो आमकां फावो करून दी म्हणून एक घडीभर मावनपणी आमी मागया. आमी उबे रावया आनी आमचो भावार्थ उसारोन म्हणया. सतमंता देवाक देवाक सगळ्या विचार असणारा जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या जो होय तज्ञावरी कृपेत समालो औका बरेता समालो पावस प्रकार ताणे कस असले ताका कुर्सा चढलो तो मेलो आनी ताका आनी केपेलो तो मेल्ले मध्ये देवलो तिसरे दिसा जीवन सोडलो सर्गार सोडलो सर्गामध्ये कुशीन बसला दैतांची व्यानी मेलांची मनसुबी करून घेतलो. सतमंता पवित्रत्म्या कदलिक भविष्यवे उत्तर सहिता पत्मांचे क्षणे पुढीचे जीवन पो सस्नाचे जीवित आमेन. मोगाळम भवा भयणीनो, हे कुटुंब सावन हांगसर आमी जमल्या आसता आमच्या सर्व गरजां खातीर बापा लागीं आमची प्रार्थनात आमी उबारुया. बापा, पवित्र सभा सरून उरच्या सर्वांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. दिसपट्ट्या जिणयेच्या ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांनी तांकां लाभिल्ले सेवेचो अवकाश बऱ्यान घडसून निस्वार्थपणी लोकांच्या आनी राष्ट्राच्या बऱ्यापणा खातीर वावरूंक तांचे थंय बरें मोन रस म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. दिसपट्ट्या जिणयेंत येवच्या ताळण्यांक आमी संपट नासतना तांचेर जैत व्हरूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. ही जिणी ताळण्याचे गुलाम जावन वायटाक संपडल्यांक आनी काळोखाच्या बुयारांत आसात तांकां तुज्या पुता जेजूचो उजवाड लाभय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांनी एकामेकाक आदार दिवन शेगुणांनी वाडोवन दिसपट्ट्या मागण्यांनी आनी एकामेकाच्या सांगातपणान जियोवंक प्रेरीत कर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. ह्या पवित्र बलिदानाक हजर जाल्ल्या आमी पेल्याक बोगसून जियोवंक आनी उजवाडाचो मोग करूंक आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. एक घडीभर मावूनपणी आमच्या कास्केच्या समापासत मागून आमकां जेजूक आमी समर्पण दिवया. सर्गीच्या अबो मोगाळ बापा, जेजूक कुर्सार आपणाच्या जिवाचें बलिदान भेटोवन त्या कुर्सा मुखांतर आमकां बाचावेचें इनाम जोड दिल्ले खातीर आमी तुका घालिता. कुरीस बाचावाचो संकेत म्हणलें समजून ह्या कुर्साक मान करूंक हो कुरीस परगट करूंक आनी आमच्या जिणये मुखांतर जिणी म्हणल्यार कुर्सा मुखांतर तुका साक्ष दिवंक तूं आमकां आदार दी. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. देवोंडो सोम्या देवा काळजांची मोना संगी मागता आमी तुजी भुरगीं. देवोंडो सोम्या देवा मरण तुजे समरंता जिणी आमची समर्पिता पातकां घेवन लजेन येता. गर्वशांच्या
आमकां तुंपाव भोगू सामापत्क्या सोम्या काकुळदारा घेऊंडो सोम्या घेवा तुझे सक्ती तुझे संगी आज भेटयता काणीक पोवी गोवा उंडो वायनाची कास चिनी आमची करूं पोवी जावूच वाड आमचो सोम्या काणी घेवनी घेवंडो सोम्या घेवा मंगळ भवा बहिणीनो हे आमचे बलिदान सरपत वेदार देवा बापाक मानतात असलें जाव म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले आपल्या आणि मना महिमेक अख्ख्या पयस विचार दवा सर्वेस पळोवन मारून घे देवा आमच्या दयाळ बापा आमकां सासणाची चडवण हाडतात तीन देणी आमी तुका संतोषान भेटयताव भावार्थान तांची भक्ती करूंक आनी असल्या बलिदानांत वांटो घेतल्या सप्ता तशें आमचें जिवीत भाऊपणाच्या मोगान हेरा मनशाच्या तारणा खातीर भेटोवंक आमकां फावो कर म्हण आमी कालतेपणी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं आमची काळजा उबारुया आमी ती सर्वेस पोरातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसोनी आमच्या फायद्याचो आमचे कुडीक आमी दंडवण दिताना अवगुणाचें तूं बोळ मोडताय आमची मनां उंच उबारताय वेगवेगळे सुगून वाडयताय आनी जेसू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सासनाचें इनाम आमकां दिताय त्यास जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तर महिमा वाखणतात तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान एकाच ताळ्यान तुजी स्तुती आमी गायताव पवित्र दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाच सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून केंदणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्टमरांचो संभेच्या आदी ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परीच्या वांजतच ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगात पातकांचें भक्षणें मेळशाक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत हें वारवतलें
हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थात सगत परगटूया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोनावरवी तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या चडवण दारा आमची चडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचा आणि पुनर्जीवनपणाचा आमी भक्तीपणे उगडास करत आहो आणि हो जिविता सोबून आणि ही सडवणेची काल्स तुका समर्पित आहो. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आमी तुका दिन वसताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्पराक्या प्रथमेचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पयस सभेचो उगडास काड. फ्रांसीस आमच्या बगेन बाप्पा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बाप्पा, सगळे याजकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. अंकवार मोरये देवाचे माये संगती, भगेवंत जुजेती सपती, भगेवंत धर्मदुता, असिसो सान फ्रांसीस, सान क्लारा, पाद्रे पियो, सांत आंतोनी आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. जेजूच्या कुर्साचो खरो अर्थ समजूंक आनी तो अर्थ आमच्या जिणयेन जियोंक तसो आदार मागून जेजून शिकयलेले मागणे आमी म्हणया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या शिता तशें आमची पातकां बस आनी आमकां दांड्यान पडोवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली या कोरोना पिडेंतली आनी सैतानाच्या ताळण्यांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमाने तिका शांती देणे कोटान सांबाळ. तुजी येताय आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. समियाची शांती सदांकाल तुमची सव्वें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकांक आमी शांती दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकलूत कर. दैवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयलेली आमी सुभागी. तुमचे भितर पोक पोवना पूण तुज्या उतरांक म्हाका भलायकी मेळटे.
स्वीकार केली तर तुम्ही दुबळ्या धाकटुल्या म्हाकाच तुम्ही स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केलो तर तुम्ही दुबळ्या धाकटुल्या म्हाकाच तुम्ही स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केलो हांव भुकेलो म्हाका खावयले कानेलो म्हाका पियेंक दिलें दयेन आनी प्रितीन म्हाका चलयले तयार केला हांवें रासणीचे स्वीकार केलें तर तुमी दुबळ्या धाकटुल्या म्हाका तुमी स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केलो हांव निराशी आसता आशा दाखयली बंदेत आसता म्हजी भेट केली दयेन आनी प्रितीन म्हाका चलयले तयार केला हांवें रासणीचे स्वीकार केलें तर तुमी दुबळ्या धाकटुल्या म्हाकाच तुमी स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केलो प्रार्थुया भोव दयाळ बापा तुवें संवसाराचो इतलो मोग केलो की तुज्या एकल्याच पुताक तुवें दिलोय हो मोग आमी दिनवाशी काळजान वळखून घेता हांव आनी कुर्सार उबारलेल्या तुज्या पुताच्या मरणा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुज्या सस्नीक जिविताच्या सुखाक आमकां पावय म्हूण आमी मागता जेसू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन पापा फ्रांसिसाचे अपोस्तलीक शिकवणेंत दिल्ले सांजूच एक मागणें नमान सडवंदराच्या राखण्या भगिवंत ओंकार मरयेच्या पदी देवान आपल्या एकल्याच पुताक तुजे तबेन दिलो मरयेन तुजेर आपलो विश्वास दवरलो ताचे संगी क्रिस्त मनीस जालो भगिवंत सुसे तूं आमकां आयकताय बापय तूं आमकांय बापय म्हूण दाखय आनी आमकां जिवितान वाड दाखय आमकां करपा काकुळत आनी धैर्य जोडून दी आनी हर एका वायटान तावन आमकां राख आमेन एक घडी बोर मावूनपणी आमच्या त्या सवा पासून सांजूचे लागीं आमी मागया सांगात आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येव तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास असो आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची मातकां बगस आनी आमकां ताणलेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता श्री आमी तर सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचें जेसो भगवंत मरये दवाचे मये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या सर्वेस्पर तुमचे सौवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सपत वेतार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक आमेन बसून या क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार मुंड्याचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया प्रार्थुया मोगाळा सर्गींच्या बापा तुज्या पुताक ह्या संवसारी धाड मुंड्याच्या रुपार आमकां ताचें खाण जावन तुवें दिलाय दिसपडते मिसाच्या बलिदानांत मुंड्याच्या रुपार तूं आमच्या काळजांत येताय ह्याच मुंड्याचें आनी एक रूप हांगासर आसा हो आमी सेवसो उंडो
तुका ह्या वंड्या खातीर आमी अर्गां दिता. हे सवरले वरवीं आमच्या जिणयेंत आमी सुटसुटी जावंक तूं आदार दी. तुज्या दैवीक बेसांवाचो फळ ह्या मुखांतर आमकां फावो कर. हो हुंड्याचेर तुजें आशिर्वाद घाल आनी सेवच्या आमा समेस्तांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. हे सवरले आमी आत्म्यान खोडीन सक्तेन सुटसुटी जावंक तुजें मिसांव मन दर्शन व्हरूंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. जय तुका सडवणदारा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या, जय तुका सडवणदारा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या. कुर्सा तुझा नासाय मोड मोगाने स्वतंत्राचे, कास घालसर मनशांचे सता वारसो पेड्यांचे. जय तुका सडवणदारा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या, जय तुका सडवणदारा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या. पावतून सर्गर जेवता दृढ कर तूं तांकां सांगपे. तूं बचावी सरभर वसो ह्या जिणेंत. जय तुका सडवणदारा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या. मोगाळ पुत्रा सोवे आंकवार मोरी आशिर्वाद दीव आमकां. भगवान कुर्साचे कुरवेन देवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी.